हें पळय हांव कामाचेर येता पळय तेंच बरें. हें IPL बीन कितें चल्लां पळय तें म्हाका अजिबात आवडना. म्हाका कांयच लागना रे. फोन आयला एक मिनट. हॅलो, कितले बॉल? 6 बॉल. कितले रन जाय? 20 रन. आनी कोण खेळटा? रोहित शर्मा. एक काम कर, टीव्ही घेवन हांगा यो. ना ना ना, हांवच थंय येता. यहाँ कोहली है और ABD, खेल के दिखा और धूम मचा. ना ना ना, म्हाका कांय आयकपाचें ना. अंदू आमी जिखपाचें आशिल्लें, गेम जावंकूच जाय. आमच्या थंय फाटल्यान ग्रावंड आसा, थंय कोण येना, लॉकडावन चालू आसा. जाय जाल्यार थंय गेम करा, जाय जाल्यार हांव बालदी घेवन ऑक्सिजन घेवन येता. हांव जाल्यार इतलें म्हणटा, दर एका प्लेयराच्या फाटल्यान एक एक ऑक्सिजन बांदपाचो आनी गेमी मात कंप्लीट करपाची. आमी जिखपाचें आसलें रे अंदू. हा हा, कितें करता सोत्यानो? अंदू आमी जिखपाचें आशिल्लें, आमी टॉप आसले. कोण म्हणटालो तो कॅप्टनशिपाचो प्रॉब्लम आसा, एटिट्यूडाचो प्रॉब्लम आसा, सगळे फॉर्मान आशिल्ले. अरे चोमड्या, चड उलयनाका. दर फाटी तुमी सकयल्यान टॉप आसताले आनी 4 मॅची जिखले म्हणून तुमी कितें IPL जिखतले असो गैरसमज करून घेवं नाका. आमी CSK अजून आसा, कोणाक चान्स ना. हें पळय आमगेलो धोनी अजून आसा, 40 जाला तो, पूण 41 जावपा आनी एक वरस आसा, अजून फिट आसा तो. तुमगेल्या नशिबान ना रे ती IPL trophy. जसो पात्रांव तशें तुमी. एटिट्यूडचो प्रॉब्लम आसा. अरे हे पळय, 4 वेळा ट्रॉफी जिखपी आमी आनी झगडटा तुमी कोणाचे वचे कोणाच्या खांद्यावर. आनी RCB 4 मॅची तुमी जिखले म्हणून अशें समजू नाका आनी गैरसमज करून घेनाका की IPL तुमी जिखतले म्हणून. आमगेलो पोलंड नरकासूर निकतोच जागो जाल्लो. मॅची जाल्ली जाल्यार आमी टॉप वचपाचे, रॉकेट कशें. अंबानी फंड पेटी. तुमी 4 फावटी IPL जिखल्या मरे, 8 फावटी फायनल आमी खेळ्ळा, ताचें कितें? एवरी इयर आमी तुमकां टफ कॉम्पिटिशन दिता. टफ कॉम्पिटिशन लास्ट टायम कितें जाल्लो तो उगडास आसा मरे भाई. खंय आशिल्ले रे तुमी टेबलाचेर? आमकां बाई फकत टॉप 3 पळोवपाची संवय, सकयल कितें चल्लां तें आमी पळयना. ह्या फाटी मरे मॅची जावंक जाय आसली. तुमकां तुमगेलो जागो मरे आमी दाखयतले आसले. मम्मी मॅची स्टार्ट करपाक लाय गे. ए रडकुरिया, हो एटिट्यूड तुगेलो जो आसा न्ही तो सनरायझर्स हैदराबाद आनी त्या KKRाक दाखय, आमकां दाखयनाका. तुमी कितें उलया रे, आमी टेबलाचेर वयर आसूं किंवा सकयल, फॅन्साच्या काळजान तर आमीच आसा. हरी ओम. ओ भाई, अर्दो सीझन अजून बाकी आसा. अर्दो सीझन अजून बाकी आसा म्हटल्यार आमकां अजून चान्स आसा. ओ पुकणीच्या, तुमकां अजून दिसता तुमी IPL जिखतले म्हण? कितले इनोसंट रे तुमी. कुलू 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 कुलू. तुमकां IPLान दवरता हाकाच लागून, कारण सगळे जिखपाक शकना, कोणी तरी हारोवंक जाय. लोकांक अशें दिसूंक जायना की सगळे फिक्सिंग म्हण, म्हणून तुमकां दवरला. हे पापलेटा, तूं कितें आसता? आमी तरी 2 वेळा IPL जिखल्या, तुमी खंय जिखले रे? तुमच्या जाग्यार ते डेक्कन चार्जर्स आयले, खेळ्ळे, जिखले आनी जपेरूय जाले. काम ना दाम, बोका काडला बाम. तुमकां सगळ्यांक सांगता, ह्या फाटी ट्रॉफी आमी उबारून व्हरपाचे आसले, तुमगेल्या दोळ्या समोर उबारून व्हरतले आसले. उबारून व्हरता तूं? चोरून व्हरपाची ट्रॉफी ती. हें पळय, ट्रॉफी म्हणटा ती चोरून न्हय, जिखपाची आसता. तूं तसोच रे, कारण जशें झाड तशें फळ. निदान आमी तुमच्या भशेन ट्रॉफी विकती घेना. तें बरोबर आसा. आमच्या पात्रांवा कडेन कितले पयशे आसा ते आमकांय खबर ना. तो ताजें कितें करता आमकांय खबर ना. IPL मात आमी जिखता. पात्रांव खंय आसा रे तुमगेलो? चोर खंयचे? चोर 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 चोर.